ग्रुप आहात त्याचे डेझिग्नेशन टेनेंट मुनकार सेंट एंटनी टेनेंट मुनकार असोसिएशन. ओके तुमचं नाव फ्रांसिस रॉड्रिगेज. डेझिग्नेशन प्रेसिडेंट. सर हो जो तेरेखोल गांवांनी हॉटेल प्रोजेक्ट येवपाचो आहा म्हणून बोवाळ जाला सो कितें तुमचें कितें हें आसा रिएक्शन आहा तेजेर. सुरवातेक सान हो प्रोजेक्ट आमी ओपोज करीत आयलेले आहा. पयले सुवातेर जो पळय प्लॅनिंग जी कमिटी जाली आमच्या गोंयान ते सबन आख्खे तेरेखोल इको टुरिजम करून सोडले. एग्रीकल्चर आमचे हे गांव तो येदो व्हडलो 12.5 लाख स्क्वेअर मिटर इको टुरिजम करप म्हणजे व्हडलें चुकीचें. आनी मेन हेका जबाबदारी आहा संजीत रॉड्रिगीस जो टास्क फोर्साचो मनीस. हांव ताका चड आनी चड ताका हांव दोश दवरतां कित्याक तेणें जाणा जावन हें कामां केल्यान म्हणून संजीत रॉड्रिगीस. आनी ह्या संजीत रॉड्रिगीसान तेरेखोला येवन कांयच पयलें ना बाबा. वो 12.5 लाख स्क्वेअर मिटर जे तेणें लिडींग हॉटेलान घेतल्यात ते बाबा कसली जमीन ती बेश्टी पाड जमीन ना. हे जमनीन सुमार हजारांनी काजी आसात आनी हजारांनी आनी 100 आनी 200 माडूय जायते आसात आनी असली जमनीक तो इको टुरिजम हें करता आनी त्याच्या आदारान हो प्रोजेक्ट तो घालता. हाका लागून आमकां चड दूख लागल्या कित्याक सबन आख्खें तेरेखोल तेणें इको टुरिजमान घातलें आनी इको सेन्सिटीव झोन 1 आनी इको सेन्सिटीव झोन हाचेर तेणें बिलकूल म्हायती घेतली ना. तेणें लक्ष लेगून दिलें ना बाबा हांगा इको झोन 1 झोन आसात इको झोन 2 बीन आसात तरी आसतना तुमी इको टुरिजम करून उडयल्यात आनी त्याच्या आदारार हो प्रोजेक्ट घालतात. गोल्फ कोर्स आनी टुरिस्ट रिसॉर्ट हें चुकीचें आहा. मर्यादीक डेव्हलपमेंट जावंक जाय आसलें. सगळे आमचे टेनेन्सीची सुवात आहा ती राखून जी पाड सुवातेर आहा ते सुवातेर कितेंय तरी डेव्हलपमेंट जावंक जाय हें आमचें म्हणणें आहा. म्हणून आमी सुरवातेक लागून आमकां हो आमचो गोल्फ कोर्स आनी इको टुरिजम आमकां हांगा हितून घातलेलो नाका आहलो. दुसरें म्हणजे आतां म्हाका अशी दूख लागता जेन्ना येदे व्हडले गोल्फ कोर्स हो करतलो तेका हजारांनी क्युबीक लिटर तें उदक लागतलें. सद्या आमच्या गांवांत फक्त 2 बायां आमकां 2 म्हयने उदक सारकें मेळना. एप्रील मेयान आमकां उदक मेळना. तर ह्या प्रोजेक्टाक आदी फुडें इन्फ्रास्ट्रक्चर पुरी जायनासतना म्हणजे आमकां दिसता की ह्या जमनीचें जें कोणें घेतलां जो लिडींग हॉटेलाचो मालक जो कोण आहा फक्त तेणें गोल्फ कोर्स करूंक न्हू फक्त जमनी ताब्यान घेवपाक अशें म्हाका दिसता. कित्याक ना हांगा धड लायट ना हांगा धड उदक ना हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर रस्ते ना कांय ना सगळें नासतना म्हणजे इतली तयारी हो करता फकत ही सगळ्यो जमनी आपल्याच्या ताब्यान करपाक. दुसऱ्या वाटेन म्हटल्यार आमी ह्यो ज्यो टेनेंटीड आहा आमी टेनेंट आहा हांगा आनी ह्यो टेनेंटाच्या नांवा खाला आमी ह्यो कल्टिवेट करता जमनी. आमच्यो वॉर्डरी जाल्यात आमकां सनाद मेवल्यात. इतलें करून आसतना हांच्यांनी आपणाचो इन्फ्लुयन्स लावन ह्या डेप्युटी कलेक्टरांक आनी मामलेदारांक आपल्या ताब्यान करून आनी तांचे तें रबर स्टॅम्प जालेल्या भाशेन करून आमच्यो ह्यो वॉर्डरी जालेल्यो 25 वॉर्डरी जालेल्यो सेट असायड केल्यात.